गोयच्या काजींक जीआय मानांकन मेळ्ळा। आता जर कोण आफ्रिकन काजी गोयच्यो काजी म्हणून विकता असत जाल्यार तांचेर खर कारवाय करतले, अशें शेतकी मंत्री रवी नायक हांणी सांगले। दुसरे वटेन गोयच्या काजूंक जीआय मानांकन मेळिल्ल्यान गोंयकार उद्देजकां मदीं खोस पातळ्या। गोयचे काजूंक आता जीआय मानांकन मेळिल्ल्यान गोयच्यो काजी आता जगात ब्रँड। आता जर कोण आफ्रिकन काजू गोयच्यो काजू म्हणून विकता आसत जाल्यार ताचेर खर कारवाय करतले, अशें शेतकी मंत्री रवी नायकान सांगलें। आमची गोंयची भास आसा ते आसा आमची म्हणटात आतां कितें मेळ्ळा म्हणून जीआय टॅग एक्चुअली आमची फेणी असली फेणी खंयच आसना, वर्ल्डाक ना। आनी ती फेणी आसा जी आसा आमची ती सगळे आरोग्या बरी, सगळे कामां बरी। इवन ल्हान भुरग्यां पासून रेनी सिजनान तेव्हा भुरग्यांक ल्हान दितात, आजुनूय दिता लोक की तेणे करून थंडी जायना। आनी दुसरें म्हणल्यार आमची हें आसा फेणीची भायर डिमांड खूब आसा आनी आतां खुबशे लोक व्हरतात। कॅश्यूनट्स, आमचे कॅश्यूनट्स हांगसर आमचे कॅश्यूनट्स आसा आनी काही लोक भायले हाडटा आनी आमी मिक्स करता आनी आमचे गोंयचें नांव वायट करता। आमचे कॅश्यूनट्स आसा ते गोंयच्यो, ते स्वीट आसता, बरे आसता, टेस्टी आसता आनी ते भायले कोणी हाडटात आनी ते मिक्स करतात आनी ते गोंयचे म्हणून विकतात। तेजेर आमी पळय फाटीं मिटींग घेतलेली, फाटीं एक मिटींग घेतल्यान आनी आमचें हें सांगलां हेका आमच्या डिपार्टमेंट आमची ते तूं आशिल्ली मिटींग वेट एंड मेजर आमी हें कसली मिटींग आशिल्ली ती आमची कंज्युमर फोरमाची सिव्हिल सप्लाय डिपार्टमेंटाची त्यांनी सगळ्या आमी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा। इवन त्या डिपार्टमेंटान सगळ्या चॅक करात, रेड मारात, सगळे तरेचे म्हणजे भायल्यो ज्यो काजू येतात आनी गोंयच्यो काजू भायल्यो येता आनी ते आफ्रिकेचे आनी खंयचे हाडटा आनी आमच्यो काजू ते आमची काजू टेस्टी आनी त्यो टेस्टी नासना आनी ते केन्नाची व्हरून खबर आसना। गोयचे काजूंक जीआय मानांकन मेळिल्ल्यान काजू वेवसायिकांक एक बरी संद उपलब्ध जाल्या। काजूक जीआय मानांकन मेळप हे गोयचे स्वयंपूर्ण मोहिमेचे दिकेन एक म्हत्वाचें पावल जावन आसा, अशें उद्देजक रोहित साटयान सांगलें। 2000 इंडियन टुरिझम सामकें फ्लरिश जालें, खूब हॉटेलां आयलीं, खूब टूर्स येवंक लागले, कोंकण रेल्वे जाली आनी गोवा टुरिझम बूम जालें। आनी केन्ना डिमांड हो वाडलो पळय, भायरचे जे बिझनेसमॅन आशिल्ले थोडे तांणी येवन हाजो फायदो घेवपाचो केलो आनी दुकानां घातलीं, पणजे घाली, कलंगूट घाली, सगळ्या ट्युरिस्ट सेंटरा कडेन घाली आनी तांकां गोंयचें कांयच पडिल्लें ना। गोंयच्या शेतकऱ्यांचें एफिलिएशन ना, गोंयच्या वर्करांचें एफिलिएशन ना, कांय ना। देर आर इंडिविज्युअल शॉप्स आसा ते सगळ्यांचो काजू जो सवाय मेळटा, जो महाराष्ट्राचो आसूं, कर्नाटकाचो आसूं किंवा ओरिसाचो आसूं, थंयच्यान डायरेक्ट तो म्हाल घेता, दुकानांनी पॅक करता आनी तो विकता। तातूंत कांय पाबंदी ना। हांगा इंडिया आसा, आमी रिपब्लीक ऑफ इंडिया, गोवा इज इंटिग्रल पार्ट हो आमच्या देशाचो आनी कोणूय धंदो करूं शकता। पण प्रॉब्लेम करप की ट्युरिस्टांक फटप आनी सांगप की हो गोंयचो काजू, तांचेर एक्शन घेवपाक आमकां लिगली कांय नाशिल्लें। FDA कडेन गेले ते FDA म्हणटाले तुमी जीआय करा जाल्यारूच आमकां एक्शन घेवंक मेळटा, आमच्या हातून ना, ओरिजीन मेन्शन करपाक जाय। सो कांय आमकां नाशिल्लें। सो 2020 आमी जीआय करपाचें केलें। मागीर ह्याच लोकांच्या भितर इतलो कॉम्पिटिशन जालें, हे भायलो काजू सोडून दिया, हे इल्लीगल ट्रेड करूंक लागले। काजूक जीआय मानांकन मेळोवपाच्या सरकाराच्या यत्नांक निमणें यश आयलां। एक जिल्लो एक उत्पादन हातूनय काजूचो आस्पाव आसा। जीआय मानांकनाक लागून काजींची प्रतिश्ठा आनी विक्री वाडटली। ह्या नादी बेबिंका, सातशिरांचे भेणे, आक्षेची वांयगी, हरमलाची मिरसांग आनी म्हाड्डोळची केळी आनी खाज्याक जीआय मानांकन मेळ्ळां। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।